केले जाल्यार जाता करपाची इच्छा शक्त जाय। कारमोणची अंगणवाडी आणि प्रायमरी हेल्थ सेंटर एकाच कॉम्प्लेक्सात आसात, पूण वाठार बसपाचे भुरग्यांनी खेळपाचे लायकीचोय ना। कित्याक तर शिक्षण विभागाची आडनदर हे दाखोवन दिल्या उपरांत आज थंय स्वच्छ भारत नितळ गोयचे दर्शन घडले। पालकय धादोशी जाल्यात। पळयात रमेश नायक रावताच्या रिपोर्टाचो इफेक्ट। आज आमी ते कारमोना आसात आनी कारमोनात आमचे फाटल्यान अंगणवाडी आनी हॉस्पिटल जी आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे जी अंगणवाडी आसा हेची कितें परिस्थिती जाल्या ती तुमकां आमी दाखयली। हांगा भुरग्यां खातीर कितलेशे खेळपाचे आयटम आसात, पूण ह्या आयटम कित्याक उपयोग आसात ह्या भुरग्यांक खेळपा मेळना जाल्यार कित्याक काय म्हणलें जाल्यार हांगा ही जी झाडां आसात ही सगळीं वाडोन हितून जुवाण येतालीं। खुबशे लोक सांगताले आमकां की कितलीशी जुवाण हांगच्यान येतात आनी भुरग्यांक खेळपा मेळना आनी हें तण जर 6 फूट इतलें वयर वाडलेलें। आनी जेन्ना 2 दीस पयलीं आमी हें दाखयलें, हेजे दखल घेवन एज्युकेशन डिपार्टमेंटान रोखडेंच जी ADI आसा हिणें रोखडेंच हें निवळ केले कडेन आसा। दरेका घटकाची सामाजिक लागणूक असता, राजकारण्यांबरोबर प्रशासकीय अधिकाऱ्यांची बी। ती ते दाखयनात त्या वेळार मिडियाक तिसरो दळो उक्तो करचो पडटा। कारमोना पंचायतीचो आदलो सरपंच आल्विन जॉर्जान गोवा 365 चे उपकार मानलेच, पूण लोकप्रतिनिधींक ताणें सामाजिक लागणुकीचे भान हाडून दिला। ऐकात। आज म्हाका एकदम बरें दिसता, पूण पयलीं सावन हांव देव बरें करूं म्हणटा गोवा 365 एक न्यूज चॅनल जेणे न्यूज म्हणजे एक उतराचेर ताणें आपल्याक रिपोर्टराक घाल्लो हांगा आनी तें आख्खी कवरेज दिली। आनी एक सरप्रायझींग मूव म्हणल्यार थोड्याक दुसऱ्या दिसाक डिपार्टमेंट डायरेक्शन दिली, बाबा तुमी हें क्लीन करचें नाजाल्यार आमी तुका मानसोप करतले म्हणून। हें तुरंत एक्शन जे ADI जे आहा डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन आहा तें म्हाका एकदम बरें दिसलें। आनी हांव कितें म्हणटा, हें सदां तुमचे दोळे उगवत आसतना असलें जावपाक दिवपाक जायना, नाजाल्यार दुसरे फावटी जाल्यार गांवचे लोक आनी दुसऱ्या हें सांगपा मिडिया सांगपा डायरेक्टली आपण अणकुतले। आनी दुसरें म्हणल्यार हांव एकूच सांगूंक सोदतां, हे जे हिंगा चोरी घातले डॉल घातली स्विंग्स घातले, आयज तुमी चोयत तेज बॅरिंग गेले कोणाचे तुटोन पडले कोणाकूय दिसना। हिंग जायतो आमगेले इलेक्टेड बाव आहाय सायडीर पूण तांकां दिसना आनी जोरी तर ते रिपेर कोण ना। हांव पब्लिकली उल मात कोणा कडेन एक म्हणल्यार जिल्हा पंचायत बाप निवडून हाडला ताका तेक तुमी तेंच्यांनी जिल्हा पंचायतान हें घातलें, आयज चोयचें तेजें स्टेट कितें जालो तो। एक म्हणल्यार तुमी करचें बाब हांव तेका उल मारता बाब जिल्हा पंचायत मेंबर आहा तो, आनी दुसरो मेंबर ऑफ पार्लमेंट कॅप्टन विजयादो तुवें बाबा हें चोयचें, तुमी इलेक्शनां येताय पूण हें चोयचें तुमचे कडेन जायना। आनी जरी तर तुमी एक्शन घेयनाय हें रिपेर कोन्नाय हांव तुका एक उतर दिता, गांवचे लोक मुखार सरून हें जे आमी केल्लें तें आमी रिपेर करतले। कित्याक बॅडमिंटन कोर्ट जो आहा तो ऑलरेडी गांवच्या लोकांनी रिपेर केला आनी ही जी सुविधा आमी कार्बोना रिक्रिएशन फेसिलिटी जी हाडली ती आमी सदां लोकांक दोतले, कोणाकूय दिवपा न्हय आनी बरें मेंटेन करपाक आमचो सदांच प्रयत्न आसतलो। एक दोर हांवूय आनी एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा। गोवा 365 आतांचो लोकल रिपोर्टर बाबा रमेश ताणें आनी सगळ्या लोकांक गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।